पावसाचे दीस तरी पूण वातावरण बरेंच नितळ आसा। हो जावन आसा ताळगांवचो मध्य भाग, सेंट मायकल चर्च लागसार आनी कास द पोवो ओल्ड पंचायत घराच्या समोरचो वाठार। आनी तुमच्या नदरेक येता तें हें एक प्रचंड अशें मशीन। तर हो जावन आसा एक हेवी ड्युटी महाकाय JCB। हो ह्या ट्रकाचेर लोड करून खंय तरी दुसऱ्या जाग्यार व्हरपाचें सुरू आसा। हिल कटींग, व्हडलीं व्हडलीं झाडां जमीनदोस्त करपाक आनी सगळ्यांत चड म्हटल्यार कन्स्ट्रक्शनाच्या कामाक हें मशीन जास्त वापरलें वता। हो हेवी लोडर ट्रक जावन आसा स्पीड रोड कॅरियर्स कंपनीचो आनी ह्या JCBचो ट्रान्सपोर्टींग करपाचें काम हें व्हेहिकल करतना आमकां दिसता। तर तुमी पळयात, सद्या ही मालगाडयेचो जवळ जवळ 3-4 मिटर हो भाग भायर आशिल्लो रहदारी कायद्याचो भंग करतना आमकां दिश्टी पडटा। ही गाडी हांगा पर्यंत पावली हें एक अजाप जावन आसा, कारण हो ताळगांवचो इंटरनल वाठार आनी तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें, हांगासरले रस्ते कांय हायवे किंवा मेन रोडा सारके इतले रुंद ना। तरी पूण इतकी व्हडली गाडी आनी ह्या गाडयेचेर लोड केल्लेलें हें हेवी JCB तर भोंवतणच्या सगळ्या रहदारीक त्रासदायक थारतलें हें नक्की। तर हांगासर एक प्रश्न लोकांक पडटा, आमच्या ट्रॅफिक कंट्रोल पुलिसाची हाचेर नदर कशी पडली ना? एक ल्हानसो रिक्षाकार पायप किंवा एंगल मातसो सुद्दां भायर आसल्यार हेच पोलीस 1000 रुपयांचो तालांव दितात, तेन्ना ह्या गाडयेक कितलो तालांव फावो? सेफ्टी मेजर्स हांकां लागना काय? हें आमच्या पोलिसांनी जनतेक सांगपाची गरज आसा। नेम आनी कायदे फक्त ल्हान गाडयांक आनी मोठ्या धनियाळ्यांक सगळें माफ आसा काय? पुलिसांनी आपली जबाबदारी सांबाळपाची नितांत गरज आसा।